सुरवातेक आमी गायन करुया 815 पेज नंबर 7 A15 पेज 7. सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. तुकाय जेजू कृपा दिवं. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. मोगाच्या भाव भयणो, खेत भाशेन आमी देवाक आर्गां दिवया, देवाक दिन वासुया ह्या दिसा पासत ह्या वेळा पासत. आनी आयज आमी साद्या काळाच्या 18व्या आयतारान भितर सरल्या. आयचो विशय आमकां खेत भाशेन देवाचो उलो आपल्या उदार मना सोवें आमकां दाखोवन दिता. आयज आमी ह्या उल्याक कान दिवया. कसलें म्हूण आमचें उदार म्हूण आमी दुसऱ्या सोवें दाखयलां, कसलें म्हूण उदार म्हूण हांवें म्हजें सोवें दाखयलां, ताचेर आज आमी नियाळ करुया. आनी फावो रितीन वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. आनी सगलीं बारबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पळयता देवाक आनी तुमकां भाव भयणो, म्हजो पुण्य सारून सांगता, मनाचे तोंडानुसार वायटांत बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बरो अपराध. ह्या पासत लागीं सदांच सांकवार मारी सगळ्यांक देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवेदा देव आमची काकृत करूं आनी आमची पातकां बगसूंक आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन.
मोगाच्या भाव भयणो खेद भाशेन ह्या पवित्र मिसाचे बेठेन आमी जोडणांतल्याच्या गोरजां पासत मागुया तशेंच आख्खे पवित्र सुबेक आनी आख्ख्या संवसारा पासत हे पिडे पासत ही पिडा निवारूंक पासो आमी मागुया. प्रार्थुया. सर्वेस्परा तुज्या चाकरांक पाव तुका उलो मारतल्यांक सदां दोळो बायन वागोय. तुवें आमकां रचल्याय आनी तूंच आमकां सांबाळटाय. जें कितें बरें तें आमकां दी आनी तूं दिताय तें तूंच सांबाळ. हो उपकार आमकां कोर म्हूण आमी मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुताचेच उद्देशी तो कोरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राजोर चलयताय सासनाच्या सासना. इजायस प्रवादाच्या पुस्तका वेले वाचप. सर्वेस्पोर अशें म्हणटा, तुमी ताण लागलोल्या न्हू उदकाशी येयात. सगळीं दुडू नात ती पोरयान येयात. दुडू नासताना विकते घेयात आनी खायात. येयात आनी फारीक करी नासताना सोरो आनी दूद विकते घेयात. जेवण न्हय त्या वस्तूंनी तुमी दुडू कित्याक मोडटात आनी तुमकां दादोशी करिनात त्या वस्तूंनी तुमची जोड कित्याक होगडायताय. चोत्रायेन मजा आयकात आनी बरें ते खायात. गोठाय दिता ते खावन दादोशी जायात. कान दिवन आयकात, म्हजेशी येयात. मजा आयकात आनी तुमचो जीव वाचतलो. दाविदाक बासायलेले म्हज्या विस्वाशे मोगा पोरमोणे सासनांक तोखता तसली कोरार हांव तुमचे कोडे कोत्तलो. देवाचे उतर. देवाचे उपकार. आमचो जबाब जातलो. तुजे हात उगडून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी कोत्ताय. परत एकदां म्हणुया. तुझे हात उगडून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी कोत्ताय. सर्वेस्पोर कितलो कोनवालो आनी माय मोगाचो. ताचो राग सोत कर्ण चोडटा तसलो न्हय. तो एकदम मोगाल. सोमेस्तांक सर्वेस्पोर कितलो बरो. सगले आपले रोचणीक कितले माय मोगाचो. जबाब. तुझे हात उगडून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी कोत्ताय. सोमेस्तांचे दोळे विस्वासान तुजेरूच लायलोले आसतात. सगल्यांक तूं फावो ते वेळार पोसोवन दिताय. तुजो सोदोड हात उगडून वांटाय आनी सगले रोचणीक दादोशी कोत्ताय. जबाब. तुझे हात उगडून सर्वेस्परा आमकां दादोशी कोत्ताय. सर्वेस्पोराच्यो वांटो सगलोच प्रमाणीकपणाचो आनी सगल्यो ताच्यो कोरण्यो मोगाच्यो. आपणाक उलो मारतले सोमेस्तांक खरें मन उलो मारता तांकां सर्वेस्पोर सदांच लागीं आसा. जबाब. तुझे हात उगडून सर्वेस्परा आमकां तूं दादोशी कोत्ताय. दुसरें वाजप. भाग्योत पावलो रोमकारांक बरयलेले चिटीवेले वाजप. भाव भयण्यांनो, कोण आमकां क्रिस्ताच्या मोगा सोर्सीन पेल्यान काडटलो. संतोप, बूक, वेगळोपण, संस्कोच, दुमालो, तारवार. पूण जाणेन आमचो मोग केला ताका लेकून सगल्यांक ह्या वस्तूंनी आनी भायरांक जैतिवून मरण जावं जिवीत जावन आसा तें वो फुडें आसल्ल्यांक तें जावन संस्कृत जावन मुसाव वो खोलाव वो दुसरे कसलेच रोसना जावं हाचे जेजू क्रिस्ताच्या आमच्या सोम्या उद्देशी आमकां मेवला ते देवाच्या मोगान कोर सोडूंक आमकां केदीच पेलूंक दिवंक
काडून जावचें ना म्हूण म्हाका दुबावूच ना. देवाचें उतरें देवाचे उपकार उद्गाराक बिरार. उन्याचे वरवीं न्हय पूण देवाच्या तोंडांतलें भायर सरता त्या उतरा वरवीं मनीस जियेता. सर्वेस्पर जय. सोर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमान. स्नान दातार जुवाच्या मोन्नाची खबर आयकल्या उपरांत जेजू थंयचो भायर सरलो आनी ओड्यार बसून एकलो रेंवेचे रावचे खातीर एकसुरे सुवातेर कोडसरून गेलो. पूण हे लोकांक कळटोच नोगरां तावन तीं ताचे फाटल्यान पांय वाटेन चलून गेलीं. होड्यावेलो देंवून ताणें पुस्कोळ लोकांक देखलो आनी तांचे चुचुरे धरून तांच्या वायटकारांक बोरी केली. तिनसाना तांच्या शिसांनी लागीं सरून म्हणलें, ही एकसुरी स्वात आनी सांज जावन गेली म्हणटोच लोकांक धाडून दी. घरांनी वचून आपणाक जेवण खाण विकतें घेवूं दी. जेजून तांकां म्हणलें, तांणी वेची गरज ना, तुमीच तांकां कितेंय खावंक दियात. पूण तांणी परतिपाल केलो, 5 उंडे आनी 2 मासल्यो काडून आमचे लागीं हांगा कांयच ना. ताणें म्हणलें, ती हाडून म्हजे कडेन दियात. लोकांक तोंडाचेर जेवणाक बसूंक लायल्या उपरांत 5 उंडे आनी 2 मासल्यो आपल्या हातांत घेवन ताणें स्वर्गाक दोळे उबारले आनी देवाक दिनवासून ते उंडे मोडले आनी शिसांक दिले आनी शिसांनी लोकांक वांटले. सगळीं जेवलीं आनी दादोशी जालीं आनी उरलोले कुडके तांणी एकठांय केले. 12 उपट भरलोल्यो पांटल्यो. बायलांक आनी भुरग्यांक धरिनासतना जेवलोले ते दादलेच सुमार 5,000 आसले. जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमान. मोगाच्या भाव भयणो, आयज आमी साद्या काळाच्या 18व्या आयतारान भितर सरल्या आनी आयचो विशय आमकां खेरीत देवाचें आपोवणें आपल्या उदार मना सवें आमकां तो दाखोवळ कोत्ता. आनी ह्या उदार मना सवें आमचो नियाळ करता आसतना हांव तुमकां सांगूंक सोदतां जी फामाद सांत ह्या आख्या संवसाराक जोडलोली तिचे विशीं. सेंट मादर तेरेसा ऑफ कलकत्ता म्हणल्यार कोणूच आमचे पय सभेन सांगतलो वो वळखतलो. तिची म्हायती जायत्या जाणांक आमकां आसा. ती एक जिवी सांतीन कशी वावुरली. जेन्ना तिणें आपलो वावर सुरवात केलो तेन्ना तिचें सवें कांयच नासलें. बगोर तिचें सवें आसलें तें म्हणल्यार बरें मन, खुशी, वावर करपाची आनी दुसऱ्यांक पावपाचें हें तिचें मन आसलें. आनी जेन्ना हें खुशें मन तिणें दाखयलें तेन्ना तिची संस्था अदीक वाडत
पोट जोडली. आयज तिचे संस्थेंत सुमार 5,000 आनी अदीक सिस्टरी तशेंच पाद्री भाव वावर करतात आनी जायत्या लोकांक ते पावतात. जावं दुर्बळांक, जावं पिडेंत आसलोल्यांक, जावं कोणाक भायर उडयलोल्यांक ती तांकां पावतात, तांचो परामर्श करतात आनी हे भाशेन तांचें उदार मन तांचें सवें दाखयतात. हाचेर नियाळ करता आसतना के भाशेन हांव हो विचार करतालो कशे भाशेन हें बुटोवलें काय मादर तेरेसाक आनी तिचें मन देवा सोशी आसलें म्हणटच तिका जाय आसलें तिची खुशी देवा सवें केलोली. तिचें मन उदार आसलें, काळीज उदार आसलें, त्या पासत तिचो वावर आयज संवसाराक पोजोळटा. फकत 5 रुपयान तिणें आपले संस्थेक सुरवात दिली. आयज आख्ख्या संवसाराक जायत्या लोकांक हे सेवा मेळटा. विस्वासी देव आमचो इजायस प्रवाद्यांक आमी आयकलां जेन्ना हो लोक इस्रायल पोरचा जेन्ना अविस्वासीपणान जियेताली तेन्ना इजायस प्रवादी ह्या पोरचे सवें वेता आनी तांकां म्हणटा तुमचो देव तुमकां राखता, सांबाळटा, तो तुमकां पोसता, तो आपलें जेवण खाण तुमकां दिवंक सोदता, तर कित्याक तुमी फाटीं सरतात. इस्रायल पोरचा पोरदेशी कशी वावुरता गेलोली पूण जायते प्रवादी आयले, जावं डॅनियल प्रवादी, जावं इजेकियल प्रवादी आनी हे भाशेन तांणी देवाची गोवायकी तांकां दिली. तांचें मन बरें उदार मनाचें ताणें दाखयलें. तेच भाशेन बागेवन पावलो आमकां कळीत करता ताच्या जिविता अशी ताची कथा तो आमकां सांगता की देवाचो मोग, देवाचें विस्वासीपण, ताची दोळ्याळ आमचे सवें आसा. जेन्ना आमी कसलें वायट करता तेन्ना तो देव आमकां पळयना पूण तरी आसतना तो आमकां आपलें उदार मन दाखयता. कोण आमकां क्रिस्ताच्या मोगा सोशिल्लो पेल्यान काडटलो. संताप, भूक, विंगडेपण, संकोट, दुमाळो, तोरवार ना मोगाच्या भावा भयणांनो, कांयच आमकां देवा सोशिल्लें पयस करचें ना. बगोर देवाचो मोग आमकां अदीक आमकां लागीं हाडटा म्हूण आमकां बागेवन पावलो कळीत करता. आयच्या शिव वर्तमानान जेन्ना आमी आयकलां कानार आमच्या सादलां जायत्या साबार वर्सां 5,000 लोकांची बुकतान मारप म्हळ्यार सोंपें काम न्हय. एक व्हडल्यांतली व्हडली मिलाग जेन्ना देवाचें उतर आयकूंक साबार लोक जेजू सोशी येता तेन्ना पळयतात जेजूक तांचे चुरचुरे दिसतात, जेजूक दोळ्याळ जाता. कशी म्हूण ही पोरसां घरा परतले आसली जेन्ना कितली किलोमिटर वाट ती चलून आयली तेन्ना तांचे कडेन गाडयो नासल्यो आसतल्यो पूण कशी ती परतले आसली तेन्ना जेजू सवें ही दोळ्याळे वाडटा, जेजूक चुरचुरे दिसता तेन्ना तो म्हणटा कोणा लागीं कितें आसा जाल्यार हाड. आनी तेन्ना ताचे शीस जावं फिलीप जावं आंद्रे के भाशेन बरें वावुरतात पूण पयले आमी पळयता फिलीप हो शीस जेन्ना जेजूक म्हणटा आमचे लागीं इतल्या जाणांक खावंक जेवंक दिवंक जावचें ना कित्याक आमचे लागीं इतले पयशे नात, इतले वस्तू नात, कशें म्हूण आमी तांकां दितल्या. फिलीप के भाशेन अनभावती जाल्ले परेन वागता पूण तरी आसतना आमी पळयता आंद्रे जेन्ना एक विस्वासी भावार्थी मनीस कसो वावरता तेन्ना तो म्हणटा एका भुरग्या लागीं 5 उंडे आनी 2 मासल्यो आसात तेन्ना जेजू म्हणटा त्यो म्हजे लागीं हाडून दियात आनी सगळे ह्यो 5 मासल्यो आनी 5 उंडे आनी 2 मासल्यो हाडून ताचेशी दितात आनी जेजू ही धोबरादान करून तांची बुकतान मारता. आमकां वाचपाक मेळटा की जेजू म्हणटा आनी हे वाचपान बरयणार म्हणटा जे कोण थंयसर आसले ते सुमार दादलेच, तांणी 5,000 लोक आसलो आनी अदीक करून भुरग्यांची जावं बायलांची थंयसर
कितले असले ते आमकां सांगून दिवंक ना, पूण दादलेच असले सुमार 5,000 म्हूण तो सांगता. मोगाच्या बाब भयणो, कितले म्हूण अदीक थंयसर लोक आसलो काय आमकां खबर ना, पूण तरी आसतना 12 पाटल्यो अदीक थंयसर भरल्यो आनी तांणी भरून अदीक करून उदार मना सगळें तांणी दाखयलें तें आमी पळयता. जेन्ना हें लॉकडावन जालें जावं कोरोना वायरसाक लागून, तेन्ना आमी पळयलें कितलो लोक भुकेन ताणेन वळवळटालो. तेन्ना कांय जाण NGOs जावं बरे देखणार जावं उदार मनाचे मनीस जायत्या लोकांक आपलें जेवण खाण करून दिताले. एका मनशान जेन्ना बुटवलें की हांव म्हजें उदार मन दाखयतलों, तेन्ना ताणें रांदूंक सुरवात केली आनी जायते लोकांनी जावं तांदूळ हाडून दिले, जावं कोणें कांदे हाडून दिले, जावं कोणें आनी दुसरे कसल्यो वेजिटेबल्स हाडून दिल्यो आनी हे भाशेन तांचें बरें मन उदार मन लोकां सवेन तांणी दाखोवन दिलें. तेच भाशेन जेन्ना हांव एका फिरगोजेंत वावर करतालो तेन्ना म्हजें मुलाखत एके वस्तोरे सवें जालें आनी ही वस्तोरी फूड बँक चलयता, जायत्या जाणांक पावता. जेन्ना तिचे लागीं घडना वा जेन्ना हॉटेलांनींतलें जेवण जावं कोणाचें फंक्शनाचें जेवण तांचे विशीं पावना, तेन्ना ती आपले दुडू घालून आपलें जेवण रांदून ते दुसऱ्या लोकांक पावयता. जांकां कोणूच ना, जांकां घरांत कोणूच राखूंक ना, कोण सांबाळ करचो ना, तांकां ती जेवण व्हरून दिता. ते आपले घरांत हें जेवण तापयता आनी आपल्या गाडयेचेर घालून तांकां पावोवन दिता. मोगाच्या बाब भयणो, असलें मन आमचें आसूंक जाय. बरें मना वरवीं आमी कितेंय करूंक जाता. आमी देवाचे पदवेचेर भरवंसो दवरूंक जाय. जेन्ना असले आमी देवाचे पदवेचेर भरवंसो दवरता तेन्ना आमचें मन आमचें काळीज अदीक देवाक बुटवता आनी अदीक आमच्या जिवितांत बरेंपण येवंक सुरवात जाता. मोगाच्या बाब भयणो, आयज असलें मन आमकां जेजू करूंक आपयता. जशे परेन देवान आपले इस्रायल प्रजेक आपलें मन दाखयलें, आपलो हुस्को दाखयलो, तेच भाशेन जेजून आपले चुरचुरे आपले पुर्जे सवें दाखयले. आयज कसले आमी चुरचुरे आमच्या बाब भयणाचो कोत्ता काय हाचेर विचार करुया. जरी तर आमचो विचार आमच्या बाब भयणा सवें ना जाल्यार तो अदीक आयच्या दिसा आमी वाडोवया. आनी कसलें मन आमचें उदार मन आमचें सवें आमी दाखयता काय. जेन्ना आमी वायट रस्त्यार चलता तेन्ना आमी चिंतूंक जाय, हांव खरेंच ह्या वायट रस्त्यार चलतां, म्हाका हें बुटवना, बरें न्हू हें जिवीत. तेन्ना हांवें म्हज्या जिवितांत अदीक नवसोनी सुरवात जाता. हें बरें मन म्हजें सवें हांवें दाखोवंक जाय. तेन्नाच म्हज्या जिवितांत एक बरेंपण येवंक सुरवात जातली. तर आयज ह्या मिसा भेटेन आमकां ह्या देवाची जेजू क्रिस्ताची कृपा घोटाय मागुया की आमचें उदार मन उदार पसोन दुसऱ्या सवें दाखोवंक. जशे परेन जेजून आपलें उदार मन आपल्या मासा रोगता वरवीं दाखयलें, तेच भाशेन आमच्या जिविताच्या वरवीं आमी बरेंपण दुसऱ्या सवें दाखोवंक वावरुया. ह्याच मिसा भेटेन तीच कृपा बोळ मागुया. सोगलीं उबी रावया, बाराबोर म्हणुया. स्वत मानता देवा, सोर्पोदार बापा, स्वर्गान पृथ्वीच्या असणारा आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या पुत्राक आमच्या सम्या तो पवित्रात्म्या वरवीं सांभाळलो, आंकवार वयताय सांभाळलो, पोंस पिलाताने कोसले, ताका क्रुसार चडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेरेन जिवंत जालो, स्वर्गांत चडलो, सोर्पोदार देवाच्या उजव्याक बसला, थंय तांच्या जगाची मुक्ती करून घेतलो. स्वत मानता पवित्रात्म्या, कातोलीक पवित्र सभेक, वतांचो एकठांय, पातकाचें भोगसणें, कुडीचें जेवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो देव दयाळ मोगाळ काळजाचो उदार मनाचो,
तर आमचें मन केद भाशेन देवा सोरशी आमी दाखोवया आमी केद भाशेन मागुया आमच्या पाप साहेबा पासत आमच्या वडिलां पासत आमच्या पाद्री माद्री पासत जी जायतो वावर ह्या पॅन्डेमिकाक जावं कोरोना व्हायरसाक सांपडलेल्या पासत भेटयतात जावं दोतोरांक नर्सींक पुलिसां पासत मागुया जायतो कोस त्रास तांकांय पडटा केद भाशेन आमचें उदार मन जावं आमच्या दुडवां वरवीं जावं आमच्या मागण्या वरवीं आमी तांकां दाखोवया भोव मोगाळ बापा केद भाशेन ही आमची खालती मागणी तूं आयकून घे आनी आमचो वावर उदार मनान आमी दुसऱ्या सोबें दाखोवंक तूं आमकां तुजी गोठाय आनी बोळ आमकां फावो करूंक मागता त्याच क्रिस्तां आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. दाना भेटयतना आमी गायन करुया C24 पेज नंबर 38. C24 पेज 38. म्हज्या बाबयन म्हज्यान तुमचें बलिदान सोरपयदा देवपाक मानता तसलें जावन मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे नाक्याक पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. प्रार्थुया सर्वेस्परा प्रसन्न जावन ही देणी पवित्र कर तुका आमी आतां भेटयता ते बोलये वरवीं आमी तुका सदां ओंपलोल्या बलिदानाक जावंक निर्मी हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी सर्वेस्पोराक उबारता सर्वेस्पोर आमच्या देवाक दिन वासुया वयोशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदारान सासनाच्या देवा सोर काळयान सोर उताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो तिचो आनी आमच्या फायद्याचो पातका वरवीं तुजीं भुरगीं तुजी इश्टागोत सोडून पयस गेलीं तरी तुज्या पुताच्या रोगता वरवीं आनी पवित्र आत्म्याचे पदवेन तुवें तांकां परतून तुजे वेंगेन घेतलीं जसो तुज्या पुता आनी पवित्र आत्म्या बरोबर तूं बापा संपूर्णायेन एक तशींच ती संपूर्णायेक एक जावच्याक तुजे पयस सोबेन तूं तांकां एकठांयताय तुज्या जिन्सांवर कर्तुत्वांनी तुजी जाणवाय वाखाणच्याक तूं तांकां तुजी पोरसां जावंक आपयताय तांकां तूं क्रिस्ताची कूड आनी पवित्र आत्म्याचें मंदीर करताय देखून देवदूताच्या सोर दरबारां सांगाती संतोशान आमी तुजी स्तुती गायता. Sorgani, Sonsar, Bola.
तूं पळयत तूं सगळ्या पळयतपणाची जोर तुज्या पळयत आज्ञाक धाडून ही देणी पळयत करून आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोश्ट मरून सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची तेच पोरें जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्यान सासणी कोराचें रगत पातकांचें बोगसणी मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात ताचो गुटपूर गोठुया बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडोन सोडून हिची काल तुका समोर पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे प्रितमीचे विस्तारलोले तुजे पयस सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा फिलीप नेरे आमच्या गोवळी बापा आनी सगल्या यादनिकां वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडोय पुनर्जीवनपणाचो बरोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर तांकां तुजे इश्टागुतीन मेल्यान समेस्तांक तुजें पळजोळीत तुमकां मोळ पळोवंक फाव कर आमा समेस्तांची दया करून आमी मागता आमकां माय देवाची माय सांगाती बागेवन दोन मृतां बागेवन फ्रांसीस शावेर आनी चड काल तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फाव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजूतां पवित्र आत्म्याचे एकपणान सोर्पवेदार बापा सोर्वंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना मोगाच्या भाव भयणो देवान इस्रायल पोजे सवें आपल्या विस्वाशीपणा पासत उदार म्हूण दाखयलें जेजून आपल्या पोरजे सवें चुरचुरे दाखयले तेच चुरचुरे बरें मन उदार मन आयज आमकां देव दुसऱ्या सवेन दाखोवंक आपयता जशें परें मादर तेरेजान आपल्या जिविताची पर्वा करिनासतना दुसऱ्याची सेवा केली तेच भाशेन ह्या पॅन्डेमिकांक जायत्या लोकांक वावर धंदो ना घरांत बसून पडल्यात जायत्या जाणांक जेवंक खावंक ना तांचे पासत आमचें उदार मन आमी दाखोवंक वावरुया आनी तेन्ना आमच्या जिवितांत बरेंपण येवंक सुरवात जातली तरी आमी साबेटीन तीच कृपा बोळ आमी मागुया आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ठाण्यां पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी
सोर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडूंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी परवाशें ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकृतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोराकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदव्यान मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पयस सभेच्या भावताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमाणीत का शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सुद्दां घाल तुमचे सोबे आसूं तुमचेय सव्य आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटा ती शेळेच्या जेवणाका पयल्यान ती सगली सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेवतली. ख्रिस्त प्रसाराच्या वेळार आमी गायन करुया D23 पेज नंबर 60. D23 पेज 60. सोमी म्हणटा हांव जिविताचो उंडो म्हजीशी येता ताका कदीच भूक लागची ना आनी म्हजेर विस्वास दवरता ताका कदीच तान लागची ना. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा ह्या सर्गींच्या देण्या वरवीं तुवें आमकां नव्या जिवानान गोठायन बोल्लें. सर्गींचे वाटेर सदांच आमकां राख आनी अशें सासनाच्या सुखाक आमकां पावय. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सोर पवित्र देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे बरो उपकार. शेवटाक आमी गायन करुया F12 पेज नंबर 91. F12 पेज 91.